कुडचड्या मतदारसंघातल्या गणे मरड ह्या वाठारांत पिवपाच्या उदकाची पायपलायन फुटपाचे प्रकरण चालूच आसा. ताका लागून थळाव्यांक उदकाचो उणाव सोंसचो पडटा. तशेंच ह्या वाठारांत वीज पुरवण सारकी नाशिल्ल्यान थळाव्यांक त्रास सोंसचो पडटा. देखून थळाव्यांनी भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री आनी थळावो आमदार निलेश काब्राला कडेन वीज आनी उदकाचो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करपाची मागणी शिवयोद्धा संघर्श युनिटचे उपाध्यक्ष राजू मोरजकर हाणें केल्या. सद्या घनवटा ही कुचडे कसिची पडटा आनी हांगा सदां हांगा जी पायपलायन फुटल्या ती फुटून लोकांनी कुठल्यान कंप्लेन दिवन सुद्दां एक आजून रिपेरींग जायना. आनी आज हे पळय हें उदक उसपून हें काम करपाक चालू आसा तेंचें. आनी दुसरें म्हणल्यार हांगा उदकाचेंच हें ना पूण लायटीची समस्या अशीच आसा की हें उदक डेली एक दीस दिसभर लोकांक उदक मेळना. आनी दुसरी म्हणल्यार हांगा लायट हें लायटीचें केबल जेन्ना फुटून घालपाक गेल्या तेन्ना हें फुट्टा आसतना तेंकां खबर ना की खंय पायपलायन कितें आसतलें. हांव म्हणटा कितें की जर तर ह्या हें जेन्ना काम करपाक आसता तेन्ना खंयच्या पिडब्ल्यू मनशांक कोणाक सांगून तेंचो एक मनीस त्या मनशांक हाडून हांगा काम करपाक जाय. कित्याक त्या मनशाक खबर आसा खंय पायपलायन खंय खंय गेल्ली आसती. आनी हें जर काम केलें वेवस्थीत केलें ही पायपलायन रोवपाची ही परिस्थिती येना. दुसरी म्हणल्यार हे पिडब्ल्यूचे इंजिनियर जे आसा ते तेंकां पुरोवनूच गेले ना. कारण हेचेर मातशें आमच्या काबराल सरांचेर लक्ष घालें. कित्याक हें जें न्हिल्लेलें आसा तेंकां मातशें जाग करचें. तशेंच इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिसर आसात तेंच्या मातशें तेंकां मातशें जाग करचें. कित्याक हे एरियेक सदांच लायट म्हणजे आसना. कित्याक 5-5 वरां लोकांक लायट आसना हांगा. आनी डेलीचो इश्यू जाल्लो आसा लायटीचो. कित्याक आमी सोशल एक्टिवीट करता म्हणून लोक आमकां केन्ना फोन करून सांगता की ह्या एरियेक अशे अशी प्रॉब्लम जातात म्हणून. आनी तशेंच हांव पयलीं सुद्दां तेंचे आमचे उदय देकर जो इन गोवाचो रिपोर्टर आसा तेचें हांव अभिनंदन करता. कारण असले इश्यू तो धपाधप घेता लोकांक जी दाखोवन दिता ही अशी अशी परिस्थिती निर्माण जाता म्हणून.